बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी, आमेन. सर्गाच्या राणये उल्हास पाव, कित्या जाका तूं फावो जाल्ली. हालेलुया. तो आपणे सांगिल्ले बरी जिवान जाला. हालेलुया. आमा पासो देवा लागीं माग. हालेलुया. संतोष आनी उल्हास पाव ओंकार मरये, हालेलुया. कित्याक सोमी खरोच जिवान जाला. हालेलुया. मागया. ये देवा, तुझ्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवानपणा वरवीं संवसार संतोष तुवें दया केली. ताचे माया ओंकार मरिये मरिफात सासनाचे जिणेचो संतोष आमकां लाभ असो कर म्हण आमी मागता, त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मरिफात. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. देवा गेल्या भडव्या म्हज्या राखण्या, सर्गेच्या दयेन म्हाका दिला तुज्या ताबेन म्हजे मत उजवाडाय, म्हाका राग सांबाळ आनी चलय. आमेन. सासणाचो विशय दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर ताका संकेत फांकोवन दी, समाधान ते विशय घेवन दीत. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी जशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो राज आज आमकां आमचे सुटलेले आमशता, तशें आमची पक्का भगवसन आमकां ताळ्ळें पडून नाका, आपूण आमकां निवार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमे तुजे सगळें आसा, स्त्री आमच्या तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. मरिये देवाच्या नफ्या खातीर नातीकार आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुज्या सगळें आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुज्या सगळें आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या. ह्या सकाळच्या वेळा एक घडीभर आमचे दोळे आमी दंपया. त्या सोम्याच्या हजरपणान आमकांच आमी ह्या घडये समर्पण दिवया. आमचे कश्ट, आमचे दुःख, खंत, बेजाराय सगळे त्या सोम्याक समर्पण दिवया. Second Maccabees chapter 1:24. विशेष देवाचे उत्तर म्हणता, सर्वेस्वरा सर्वेस्वरा देवा, सर्व वस्तूच्या रचणारा तू भयंकर आणि शक्तिवंत, नीतिवंत आणि दयाळ, तूं एकलो मात्र राय, तूं एकलो मात्र बरो, तूं एकलो मात्र राय, तूं एकलो मात्र बरो. तो एकलो, तो देव, तो स्वामी, तो सडवंडा, तो एकलोच जावन आसा, तो राय, तो बरो बरो जावन आसा. जेजू म्हणालो, देव एकलोच बरो, देव एकलोच बरो, देव म्हजे खातीर आनी तुजे खातीर सगळें करतलो, तो एकलोच बरो. ह्या संवसारांत आमकां सबारां भासयतात, प्रॉमीस करतात, बट तांच्यान तें फुलफील करूंक जायना. आमच्या सम्या थावन साद आसा, आमच्या सम्या थावन साद आसा. साम 18:1, सर्वेस्वरा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बोल. सांग्या, सर्वेस्वरा हांव तुजो मोग करता, तूं म्हजें बोल. विशेष आज मागया आज देवा आज आमचें जिवीत आशिर्वादाचें कर, आशिर्वादाचें कर. Psalm 59:9 मुझे घटाये तुजेर मुजी दीस लायता, कित्याक तूं देवा मुझे कोटे. वय आज तूं मुझे कोटे, तूं मुझे बोळ, तूं म्हज्या आधाराक येता, तूं ताच्या विश्वासी मोगान म्हज्या आधाराक येता. आज विशेष त्या देवा लागीं मागया आज सम्या तुझे बेसांव आनी म्हजें जिवीत भर. ह्या सोमाराच्या दिसा तुझे बेसांव हांवें अनुभव करें कर. आज म्हज्या कामा लागीं, आज म्हज्या घरांत, म्हज्या कुटुंबांत तुझें बेसांव हांवें अनुभव करें कर. आज म्हाका एक आशिर्वाद जावन रुपीत कर परत एक फावटी आमच्या घरांत, कामाच्या जाग्यार, कंपेनीन. परच्या दिसा एकली भयण टेस्टमनी दिवन आसली, म्हाका फोन केलो तिणें. कंपेनीन प्रोजेक्टां आसलीं पुरा गेली, काम उठे सत्य आयलें, कोणाक काडटात म्हूण कळीत नातलें. ती भयण हर एका दिसा ह्या सकाळच्या मागण्याक जॉयन जावन मागता, आमी मागतल्या आशिर्वादा मागतल्या आमी पांय दवरचे सुवात आशिर्वाद जावं दी, आमची कंपनी आशिर्वादीत जावं दी, प्रोजेक्ट मेळोन दी. मागून आसल्या देव कितलो व्हरतो. खंयच्या जाग्यार प्रोजेक्टां सगळी गेली त्या जाग्यार 2 प्रोजेक्टां त्या कंपनीक मेळ्ळी. आज तो देव आमचो आशिर्वादा दिवचो, आशिर्वादा दिवचो. त्या देवाक आमचे जिवीत समर्पण दिवन हर एक आमचे कामाचे एरिया, आमचे आमचे कुटुंब कुटुंब सगळे समर्पण दिवन सांगता म्हणून हे उतर 100 पटी घट्ट तळ्यान रिपीट करया. Numbers 6:24 to 26. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद, सर्वेस्पर आपल्या मुखामळ प्रकाश, सर्वेस्पर आपल्या मुखामळ तुका दाखोवं आणि तुका शांती दिवं. नंबर 6:24 to 26. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं आणि तुका सांभाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळ तुझी दया करूं, आपल्या मुखामळ तुका दाखोवं आणि तुका शांती दिवं. नंबर 6 to 26. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं आणि तुका सांभाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळ प्रकाश फांकू आणि तुझी दया करूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळ तुका दाखोवं आणि तुका शांती दिवं. नंबर 6:24 to 26. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं आणि तुका सांभाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळ प्रकाश फांकू आणि तुझी दया करूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळ तुका दाखोवं आणि तुका शांती दिवं. नंबर 6:24 to 26. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं आणि तुका सांभाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळ प्रकाश फांकू आणि तुझी दया करूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळ तुका दाखोवं आणि तुका शांती दिवं. नंबर 6:24 to 26. सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं आणि तुका सांभाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळ फांकू आणि तुझी दया करूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळ तुका आणि तुका शांती दिवं. नमान मरिये कृपेन भरले, सुमे तुझ्या सगळ्या आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचें फळ जेजू. या दुसऱ्या कणान समर्पण दिवन मागया. आज कितले जाणां विंगड विंगड तराच्या भियान तांकां वेडो घाला, भे जैत वरचें आसा. हांव सलवतां गी, आज म्हाका ती पिडा आसा गी, आज ही पिडा आसा गी, आज हांव शिरकोन पडटा गी, या कोणी म्हाका शिरखावन घालता गी. देवाचें उतर म्हणटा जोबाच्या पुस्तकांत, जे कितें हांव भियेता तें म्हाका घडटा, जे कितें हांव भियेता तें म्हाका घडटा. आज विशेष तरान खंयच भियाचो स्पिरीट आमचे जैत व्हरून आसा. मागया आज त्या हर एका भियेता आमकां सुटका मेळच्या पासून. एक भयण पर फोन कर म्हणटाली, ब्रदर म्हाका कितें म्हणून गोत्तना भे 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 लागता आसा, काम करतना भे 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 दिसता, खंय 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 हांव सुख सुक्कोन पडटा गी म्हणलें बे, हांव तांच्या कश्टान संपडटा गी म्हणलें बे. त्या सोम्या लागीं मागया, आमचो उजवो हात उसोवन दवर मागया, सोम्या जेजू हे बे म्हजे थंय आसा ते तुज्या हातान समर्पिता. तूं आल्फा आनी ओमेगा जावन आसाय, आरंभ आनी अंत तूं जावन आसा. Psalm 147:3 पापसली काळजां तो बरी करता आनी तांचे घाय तो बांदता. आज म्हज्या काळजांत खंय तावन घाय रिगल्यात ते तुका कळीत आसात. सोम्या ते घाय ह्या घडये तुज्या अमोलेक रक्तान धुवन नितळ कर, तुज्या मोगान ते घाय तूं बांद, तुज्या पवित्र आत्म्यान त्या जागो भर म्हणून जेजू तुज्या पवित्र आनी बळवंत नांवान मागता सोम्या. बिया काळोखाचे भंय, खंयच्या व्यक्तीचे भंय, पोलिसाचे भंय, रातचे भंय, कोणी फॉलो करणे इल्ले परी ते भंय, गुंडायेचे भंय, एक तराचे भंय जेजूच्या अमोलीक रक्तान बांदून जेजूच्या खुस्सा म्हणात असून पडली. आमेन, आमेन, आमेन. सेकंड टिमोथी 1:7 देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, आमकां बळवंत, मोगाळ आनी स्वनियंत्रण करता तो आत्मो दिला. सेकंड टिमोथी 1:7 देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, आमकां बळवंत आनी स्वनियंत्रण करता तो आत्मो दिला. सेकंड टिमोथी 1:7 देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, आमकां बळवंत, मोगाळ, अनियंत्रित करता तो आत्मो दिला. सेकंड टिमोथी 1:7 देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, आमकां बळवंत आनी स्वनियंत्रित करता तो आत्मो दिला. सेकंड टिमोथी 1:7 देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, आमकां बळवंत, मोगाळ आनी स्वनियंत्रित करता तो आत्मो दिला. सेकंड टिमोथी 1:7 देवान आमकां भियोंक करता तो आमकां बळवंत, मोगाळ आनी स्वनियंत्रित करता तो आत्मो दिला. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे सवय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. की एका व्यक्तीक मायग्रेन हेडेक लेफ्ट सायडीन जेजू ह्या कडेन आपण आसा, ह्या तिसऱ्या कणान समर्पण दिवन विशेष तरान मागया. आज कोणी आमचें नांव पाड करनासतात की, कोणी आमचे पयशे भितर गेल्यात, इतले जाणांनी फ्लॅट घेयचे म्हणून पयशे दिल्ले त्या बिल्डरान, ते फ्लॅट दिवंक ना, चाबी दिवंक ना, कोणाक पयशे दिल्ले, रीण दिल्ले, आज तो व्यक्ती फोनूच चुकलना. फोन केल्यार खंय मेळ्ळ्यार मर्याद करता, नांव पाड करते आसा. विशेष तरान त्या व्यक्तीक बक्षून मागया, बक्षून मागया. आज तो व्यक्ती खंय आसूं दी, खंयच्याय जाग्यार आसूं दी, जावंक पुरो, ताकाय कश्ट आसा जावंक पुरो, तोय समस्या आसा जावंक पुरो, त्या समस्या तावन देव ताका भायर काडून दी, ताचेर आशिर्वादा देवान येवन दिवन मागया, समर्पण दिवन मागया. जाग्याचे इश्यूज, जाग्याचे कॉन्फ्लिक्ट चलून आसा, ल्हानशा जाग्याच्या कुटक्या खातीर सगळे चलून आसा जावंक पुरो, वाट्या खातीर सगळे चलोवंक आसा जावंक पुरो. आज कोण जाग्याक वाट जायची म्हणून मागून आसा, सगळी वाट उक्ती जावं दी जेजूच्या नांवान, जेजूच्या नांवान उक्ती जावं दी. विशेष तरान कोणी कामा कडेन समटावन घालता जावंक पुरो, जावंक पुरो आमचो भास कस दिता जावंक पुरो, जावंक पुरो सूख नासल्यार सूख सोदून काडना. आज जावंक पुरो सगळ्या मुखार लजेक समजोवचे कश्ट कश्ट करता जावंक पुरो. आज विशेष तरान सुपरवायझर जावंक पुरो, समाजाच्या त्या समर्पण दिवया. जावंक पुरो कंपनी तावन टर्मिनेशनाक रेडी केला जावंक पुरो, जावंक पुरो, सांबाळ दिवना जावंक पुरो. सुमार 4 भयणींचे डॉक्युमेंट्स मिसिंग आसा, विजा रिन्युअलाचे, विजा ट्रान्सफराचे. विशेष तांकां सुम्याच्या समर्पण दिवया. हे उतर सांगाता मेळोवन सोपटी रिपीट करया. Ezekiel 36:27. म्हजो आत्मा तुमचे भितर घालतलो, तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलचें करतलो आनी म्हज्या आज्ञा तुमी पाळशे करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर. Ezekiel 36:27. म्हजो आत्मा तुमचे भितर घालतलो, तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलचें करतलो, म्हज्या आज्ञा तुमी पाळशे करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर. Ezekiel 36:27. म्हजो आत्मा तुमचे भितर घालतलो, म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलचें करतलो, म्हज्या आज्ञा तुमी पाळशे करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर. Ezekiel 36:27. म्हजो आत्मा तुमचे भितर घालतलो, तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलचें करतलो, म्हज्या आज्ञा तुमी पाळशे करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर. Ezekiel 36:27. म्हजो आत्मा तुमचे भितर घालतलो, तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलचें करतलो, म्हज्या आज्ञा तुमी पाळशे करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर. Ezekiel 36:27. म्हजो आत्मा तुमचे भितर घालतलो, तुमी म्हज्या कायद्या प्रमाणे चलचें करतलो, म्हज्या आज्ञा तुमी पाळशे करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुझे सवय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या खुशीचें फळ जेजू. Holy Mary, Mother of ह्या कडे समर्पण दिवन मागया. विशेष कितले जाणां काम नासतना कश्ट नासतात, कितले जाणां विजाचे समस्या आसात, कितले जाणां एम्प्लॉयरान सांबडावन घाला, फायनान्शियल जाग्यार जावंक पुरो, सेटलमेंट इंडेमनिटी दिवंक इनकार करते आसात, शिरकावन गेला, कोर्टान केस केल्या. विशेष त्याला समर्पण दिवया. एकलो भाव आतां सुमार 2 वर्सां जाली रिलीजा खातीर कश्ट आसा, मागया त्या भावाक समर्पण दिवया. सगळे कुटुंब समाजाच्या त्या समर्पण दिवया. कितले जाणां एब्सकॉन्डिंग आसात तांकां समाजाच्या त्या समर्पण दिवया. कितले जाणां विजा रिन्यू जायना समर्पण दिवया. कितले जाणांचे सिव्हिल आयडीचेर नांव या खंयचे जावंक पुरो एड्रेस अपडेट जावंक आसा या कितें करेक्शन आसा, सुम्याच्या त्या समर्पण दिवया. एकलो भाव युकेंत काम नासतना कश्ट नासा, कितले जाणां पी आर जायनासतना कश्ट नासात, ट्राय करनासात, सुम्याच्या तांकां भेटोवन दिवया. सुमी तांचे खातीर वाट उक्ते करून दी म्हूण मागया. कितले जाणां गांवांत तावन विजाक ट्राय करनासात, IELTS, OET, NET, NCLEX exam बरयते आसात, जाय जाल्यार स्कोर मेळटात नात. कितल्याच फावटी विजाक अप्लाय केला, पास जातात ना. कितले जाणांनी मायग्रेशनाक एप्लाय केल्ले, विजाक अप्लाय केला, कितेंच न्यूज ना, अपडेट्स नात. विशेष जाणां समाजाच्या समर्पण दिवया. कितले जाणांक कोणी एजंट फसयते आसा, व्हडले ह्यूज अमावंट येदोळूच दिला आनी ही विसारते आसा, तुजे विजा पास करचे जाल्यार इतले पयशे जाय, तितले पयशे जायचे म्हणून फसयते आसा जावंक पुरो. त्या व्यक्तीक सुम्याच्या तांकां समर्पण दिवन मागया. देव तांच्या आदाराक येवन दी. Psalm 18:28. सर्वेस्परा तूंच म्हजो दिवो, म्हजो देव म्हज्या काळोखांत उजवाड फांकयता. तूं स्वामी तांच्या जिवितांत उजवाड फांकोवन दी म्हणून सांगाते म्हणून हें उतर 100 पटी रिपीट करया. Isaiah 45:2. हांव तुज्या मुखार वतलो आनी पर्वत समतल करतलो, हांव काशाच्या दाराची पोट करतलो आनी रंगाच्या हाडांक मोडून वयतलो. Isaiah 45:2. हांव तुज्या मुखार वतलो आनी पर्वत समतल करतलो, हांव काशाच्या दाराची पोट करतलो आनी रंगाच्या हाडांक मोडून वयतलो. Isaiah 45:2. हांव तुज्या मुखार वतलो आनी पर्वत समतल करतलो, हांव काशाच्या दाराची पोट करतलो आनी रंगाच्या हाडांक मोडून वयतलो. Isaiah 45:2. हांव तुज्या मुखार वतलो आनी परवा समतल करतलो, अवकाशाच्या दाराची फूट करतलो आणि लंगडाच्या आडंबे मडे उडयतलो. आयजाया 45:2 हांव तुज्या मुखल्यान येतलो आनी परवा समतल करतलो, अवकाशाच्या दाराची फूट करतलो आणि लंगडाच्या आडंबे मडे उडयतलो. आयजाया 45:2 हांव तुज्या मुखल्यान येतलो आनी परवा समतल करतलो, अवकाशाच्या दाराची फूट करतलो लंगडाच्या आडंबे मडे उडयतलो. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुझे स्वयं आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. समर्पण देव विशेष ह्या कणा जाता जाल्यार आमी दिंबियत पडया. आमच्या कुटुंबां आसल्या आमच्या भुरग्यांक समाजाच्या आतां समर्पण दिवया, आमच्या युवा जणांक समाजाच्या आतां समर्पण दिवया, आमच्या फिरगर्ज आसल्या सगळ्या भुरग्यांक आनी युवा जणांक समाजाच्या आतां भेटोवन दिवया. ती सगळी पवित्र ज्ञान भरून दी म्हणून मागया. तरी एक अस्कत काय तावन वायट एडिक्शन तावन तांकां सुटका मेळून दी. कितले भुरगीं कन्फ्युजन आसात, खंयचे सब्जेक्ट घेवचें, खंयचो बेस विसून काडचे, खंयच्या कॉलेजीक कसो जे कळीत ना. आज कोणगी फ्रेंड्स वेता आसात म्हणून तांचे संगाता वता आसात, फ्रेंड्सान केल्लेस तांणी चूज केल्लेस करता म्हण चिंता आसात. पवित्र आत्मो तांकां सारकी जाणवाय दिवन दी, चलन भरून दी. कितले भुरगीं आज कितले युवा जाण वायट संबंद आसात. एकली आवय मागोन आसा ताच्या भुरग्याक ऑर्थोडॉक्स चेडवा तावन सुटका मेळच्या पासत, ताचे रिलेशनशिपांत ताणें भायर येवच्या पासत. एकली आवय मागोन आसा ताचो पूत दुबय आसा, विशेष रान वायट रिलेशनशिपांत फाटीं येवंक मागोन आसा. एकली आवय मागोन आसा तिचो पूत खंय आसा कळीत ना, 18 वर्सां जावन त्या पुताची वाट पळोवन आसा. विशेष स्वामी ताका हात लावन दी. आज एक भुरगो ड्रग्साचें सेवन करना आसा, ड्रग्साचें एडिक्शन आसा. आज कितले जाण युवा जाण ड्रग्साचें एडिक्शन आसा, समर्पण दिवया. आज कितले युवा जाण कोणाच्या मोगाच्या झाडान पडोवन जावंक पुरो, आज फसल्या जावंक पुरो, जावंक पुरो लव्ह ब्रेकअप, आज सुसायड करूंक चिंता आसात, जावंक पुरो ह्या सुसायड टेंडन्सी तावन तांकां सुटका मेळच्या पासत मागया. आज कितले युवा जाण वायट कामां करते आसात, कितले भुरगीं आज ल्हान प्रायरस लैंगीक पथकाची गुलाम जाल्यात. विशेष ह्या हर एक अस्कत काय तावन देव तांकां भायर हाडून दी म्हणून मागून हे उतर सांगाता म्हणून सोपटे रिपीट करया. Psalm 147:13 कित्याक तुज्या दरवट्याचे आडंबे ताणें घट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या भुरग्यांचेर ताणें आशीर्वाद दिला. Psalm 147:13 कित्याक तुज्या दरवट्याचे आडंबे ताणें घट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या भुरग्यांचेर ताणें आशीर्वाद दिला. Psalm 147:13 कित्याक तुज्या दरवट्याचे आडंबे ताणें घट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या भुरग्यांचेर ताणें आशीर्वाद दिला. Psalm 147:13 कित्याक तुज्या दरवट्याचे आडंबे ताणें घट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या भुरग्यांचेर ताणें आशीर्वाद दिला. Psalm 147:13 कित्याक तुज्या दरवट्याचे आडंबे ताणें घट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या भुरग्यांचेर ताणें आशीर्वाद दिला. Psalm 147:13 कित्याक तुज्या दरवट्याचे आडंबे ताणें घट केल्यात आनी तुजे भितर रावतल्या भुरग्यांचेर ताणें आशीर्वाद दिला. नमान मरिये, कृपेन भरले, सुमी तुजे सुवें आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. ह्या क्रियेच्या कणांत विशेष मागया. कितले जाणांनी आमच्या लागीं मागोवंक सांगलां त्या हर एकल्या समाजाच्या आतां समर्पण दिवन मागया, समर्पण दिवया. रिना म्हणल्या भयणीचें हर एक गरज समर्पण दिवया. डेरिलाची mother in law severe leg pain विशेष समिती आपडोन दी आशिष म्हणल्या भावाक समर्पण दिवया. प्रियका पिळेसां समर्पण दिवया. रॉकी, मथायस, रोज, रोजलीन आनी कितल्या भावनांनी आमच्या लागीं मागोवंक सांगलां, पिटिशन घालां. विशेष तांकां सुम्याच्या हातान भेटोवन दिवन मागया. कितल्या जाणांची आज इंटरव्यू आसा, कोणाची सर्जरी आसा, कोणाची ब्लड रिपोर्ट येवचो आसा, विशेश सुम्याच्या हातान भेटोवन दिवया. कोणाचे असो बिजनेस घालच्या चिंतून आसात, सुम्याच्या हातान भेटोवन दिवया. कितले जाणां रजेक अप्लाय केला, लीव सँक्शन जावना, सुम्याच्या हातान भेटोवन दिवया. कितले जाणांनी आमच्या लागीं विंगड विंगड गरजां पासत मागूंक सांगला, ते सगळ्यो गरजो सुम्याच्या हातान भेटोवन दिवया. कोणाची कोर्टान केस आसा, कितल्या काजारी जोड्या मदें समाधान ना, वेगळ्या सराचो आत्मरास करता आसा तांच्या कुटुंबांत. कितल्या जाणांनी डायवोर्साक एप्लाय केला, डायवोर्स जाला, सगळे डायवोर्साचे एप्लिकेशन कॅन्सल जावं दी मागया. ते दोगांय दोनी काजारी जोडी एक जावं दी, एक जावं दी, एक जावं दी मागया. समर्पण दिवन मागया. आमची आख्खी पयस सभा, आमच्या बोबोगे पाप साहेब लिओ सौदाव, आमचे सगळे याजक, कार्डिनल्स, सगळे बिस्प, आर्च बिस्प, सगळे ले प्रिचर्स, धर्मभयणी, सगळे रिट्रीट सेंटर, सगळे मागण्या जमती, कुवेटचे सगळं मागण्या जमती, God's love community, our lady of Arabia, holy family, Christ the king आनी सगळ्यो मागण्या जमती सुम्याच्या हातान भेटोवन दिवन मागया. हांगासर लेथ ब्रिज हांगासर आसची आमची मागण्या जमत, हांगासर आमचे ते याजक आसात, father Kevin, father Santiago, father father Paul, father Prakash William, विशेष सगळे याजकां समर्पण दिवया. विशेष दोग याजक ह्या हातान रिट्रीटाक गेल्यात, विशेष सुम्याच्या हातान समर्पण दिवया. तो पवित्र तांकां अभिषेक करून दिवन मागया. ह्या जमती थ्रू कितले मिसांव चलून आसात, मॉर्निंग मन्ना, चिल्ड्रन मिनिस्ट्री, डिवायन वर्ड, शुक्राराचे आराधन, शनिवाराचे the truth, ह्या आमच्या मिसावांक आदार दितले हर एकले सुम्याच्या हातान भेटोवन दिवया. तांचे मिसांव सुम्याच्या हातान भेटोवन दिवया. ह्या जमतीचे आत्मीक डिरेक्टर आमचे याजक बाप फादर आंटोनी लोपेज, तांकां देव भलायकी दिवं दी, जाणवाय दिवं दी मागया. आमचे लिडर मार्गरेट डिसोजा आनी सगळ्याचे कोर्ट सुम्याच्या हातान समर्पण दिवया. ह्या मागण्याक कितले जाणां जॉयन जातात ऑनलायनीचेर, झुमाचेर, सगळो दीस युट्यूबाचेर मागण्या आयकतात, तांकां समर्पण दिवया. कितले जाणांचे बर्थडेज, एनिवर्सरीज आसात, तांकां सुम्याच्या हातान भेटोवन दिवया. मागया तशेंच विशेश तरान कितले जाणां मरणाच्या तरेर आसात, तांकां सुम्याच्या हातान भेटोवन दिवया. तो देव तांकां वेगोवन घेवन दी मागया. ह्या आखरेच्या घडये म्हणी तांकां पश्चातापाची काळीज देव फावो करून दी, बादशाह जावं दी तांच्या मागया. सगळ्यो गरजो समर्पण दिवन सांगात म्हणून हे उतर सोपटी रिपीट करया. एक्सोडस 14:14, सर्वेस्पर तुमचे खातीर तुमी शांत रावा. 14:14 तुमचे खातीर तुमी शांत रावा. एक्सोडस 14:14, सर्वेस्पर तुमचे खातीर तुमी शांत रावा. 14:14, सर्वेस्पर तुमचे खातीर तुमी शांत रावा. 14:14, तुमचे खातीर तुमी शांत रावा. एक्सोडस 14:14, सर्वेस्पर तुमचे खातीर तुमी शांत रावा. नमान मरिये कृपेन भरले, सुमित्र सवय आसा, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेजू. Hallelujah, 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 Riya hallelujah. शियारा बरा शिरा बरा बरा हालेलुया, बरा हालेलुया, बरा बरा हालेलुया, बरा हालेलुया, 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 हालेलुया। हालेलुया, स्वर्गात हालेलुया, हालेलुया, पजिसो हालेलुया। प्राप्त पजिसो जेजू, तेज जेजू, पजिसो जेजू, महिमा जेजू, पजिसो जेजू, वरदान जेजू, पजिसो जेजू, वंदन जेजू, पजिसो जेजू, जेजू, वंदित जेजू। करुणेत सुम्या पजिसो तुझ्या हातान प्रोत्साहन समर्पिता पजिसो हेनरी, हालेलुया, मार्गरेट, हालेलुया, रिस्टन, हालेलुया, मिल्बर्न, हालेलुया, जॉयस, हालेलुया, हालेलुया, रॉबर्ट, हालेलुया, माइकल, हालेलुया, रायना, हालेलुया, जियाना, हालेलुया, जॅनिक, विजय, हालेलुया, रीना, मेलविन, हालेलुया, शरल, हालेलुया, सोनल, हालेलुया, टेरेसा, रीटा हालेलुया। डिसोजा, Arun Paz, Daryl, Jerry, Hilda, Mary, Jacinta, Jacinta, Henry, Andy, Jane, Anora, Benedicta, Jenicia, Giselle, Cinderella, James, Julia, Stephanie, Stephen, Jason, Lena, Lidwin, Valerie, Sonal, Audlin, Maria Ferravo, Nancy Lobo, Nancy Dessa, Rinna, Rita D'Souza, Cyril Lobo, Victor, Vita, Vrinda, Rocky, Ritwik, Reena, Arun, Teresa, Kashmir, Trevor, Clara, Stinella, Divya, Ronnie. देवा ह्या एका तुझ्या भुरग्यांक समर्पिता. देवा, तुझ्या आशीर्वादाने भर. आयच्या दिसा, आयचो दीस तुझ्या हजरपणान, तुझ्या काकुळटीन तांकां तूं चलय. तुझ्या आशीर्वादाने भर, तांकां राख, सांबाळ. तुझ्या अमलीक दैवी प्रोटेक्शन तांकां फावो कर म्हणून मागता. आमेन, आमेन, आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, सम तुज्या सगळ्या आसा. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुज्या कुशीचें फळ जेसू. भगवंती मरिये, देवाच्या आमच्या खातीर नातिकार, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. जसा आदी आनी सदां सर्वथा. आमेन. Praise the Lord. Praise the Lord. आज तुमकां ते हर एकल्याक देव आशीर्वाद आनी कृपेनी आनी बेसांनी बरो दी. आमेन. Praise the Lord. God bless you. Praise God the Lord. Bless everyone. Praise the Lord.